Fishermen from Pele have expressed gratitude to Fisheries Department for cracking down on illegal fishing boats, saying the timely action has helped improve the daily catch. They also asked the government to impose a nationwide ban on bull trawling, stating that the destructive practice is harming marine life and affecting the livelihood of traditional fishermen. पणजे येयल्लो फिशरी डायरेक्टराकू मेळपाक आमगे वर्ल्ड फिशरी डे आसलोली मुगे माय मेल म्हूण आमी तें कॅन्सील कोन्न उंच डेटी कोरया तें आमगेली डायरेक्टर शर्मिलाक उलोवपाक मेळिल्लो आनी तेन्ना म्हाका तेनूय सांगलां बोट ढोल म्हूण आज हांव फिशरी मिनिस्टरा आनी फिशरी डायरेक्टरा शाबासकी दिता. इतू वर्सां आमी ह्यो भायल्यो तांबडे कालर गुजराताच्यो, महाराष्ट्राच्यो, कर्नाटकाच्यो बोट येताल्यो त्यो धरीत 7 बोट जाल्या ही सिजनाक आनी ह्यो दोन आज फर्स्ट टायम इन मॅनी इयर्स पयले पाटी धोडयारो आमचो गोंयचें नांव धोडयारो हार्याले खोर्ची मुळोली ही आमकां एन्सा 30 पाटी 40 पाटी नंबर 51 कांटाये सायजीक मेळत आसता. आमी वयतात दर्याक सकाळीचे 3 आनीक येतात वयर 7. सो देवा कृपेन एसो बोट धोत्रीच बारीक समाज फिशरमॅन हारी भावांक एसो नुस्त्या मेळपाक तयार जाला आनी भरपूर ताल्ली तशी बांगडे पडटात मोठे सायज एसो टायम आमगे नुस्त्याक कोण नासलोले. काली आतां आमचे ट्युरिजम एरिया मातशें माल पडो आहा, ट्युरिजम मातशें सकयल गेलो आहा, तें वयर घेता तें देव जाणा. बरें तुमकां पयलें कित्याक मेळना आनी आतां कित्याक मेळटा तें नुस्तें? बोट दोताय म्हूण मेळटा. बुल ट्रॉलिंग इज वन ऑफ द बिगस्ट प्रॉब्लेम फॉर आमगेले फिशरमॅन कम्युनिटी. त्यो बोट्यो बंद आनी सेंट्रल मिनिस्टराकूय हांव शाबासकी दिता फिशरी. तेणें न्यू रूल काडलो आहा हें बुल ट्रॉलिंग म्हणटा तें सोमतें बंद ऑल ओवर इंडिया. ओके, आनी एक न्यू रूल येयला म्हण आयकलां आमी फिशिंगाचो, सो तेजेर तुमचो व्यू कितें आहा? तो न्यू रूल येयलो तोय ट्रेडिशनल फिशरमॅना एक बरो रूल येयलो आहा. जे बारीक रांपोणकार आनी पातकार आनी मागकार तेंगे पयलो रूल आसलोलो काली फ्रॉम द बीच लँड 5 किलोमिटर वचपाचो. आतां सेंट्रल गव्हर्मेंटान रूल काडला बारीक नुस्तेकारां आख्ख्या गोंय हुंयच कडेन भोंवपाक जाता. तांची धाकटी रांपोण तशीच पात घेवन तोय रूल तेमी आमकां जाय तेश कोण केला.